राजेश बाब, तुमी आयज हांगासर आयिल्ले कित्याक? हांव आयिल्लो अंत्रुज नगर ह्या भागांत कित्याक तुमी पळयता ह्या दिसांनी की एक भटक्या कुत्र्यांचो एक दहशत आज फोंड्यान निर्माण जाल्ली आसा आनी गेले 5-6 म्हयने जाले हे कुत्रे खास करून भुरग्यांचेर एटॅक करता. तुमी पळयता आसतले हांगा आमचे दुर्गाबाटान बोंडबागाचेर एका भुरग्याचेर 5-7 वर्साच्या भुरग्याचेर एटॅक जालो आनी त्या भुरग्याचो जीव गेलो. त्याच्या नंतर म्हाका दिसता हांगा आज अंत्रुज नगर ह्या भागांत 5 फावट असो कुत्र्यांचो एटॅक भुरग्यांचेर एटॅक केलो. आनी आतांच म्हाका काल एक सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या दिल्ली NCR ह्या भागांतले जितके स्ट्रे डॉग्स आसा तांकां धरचे गोवोरमेंटान आनी शेल्टर होमान व्हरून डिटेन करचे म्हणून. तर म्हाका दिसता ही ऑर्डर ही पळय टायम्स ऑफ इंडियान हाडल्यार रिमूव ऑल स्ट्रे डॉग्स फ्रॉम दिल्ली NCR स्ट्रीट बॉर्डर्स सुप्रीम कोर्ट थंय दवरचें तांकां. आनी त्याच बरोबर एक हेल्पलायनूय निर्माण करची की जर डॉग बायटा लागून स्पेसिफीक डॉग बायटांक जर खंयच्याय कुत्र्यान चावलो जाल्यार 4 वरां भितर त्या हेल्पलायनान रिस्पॉन्ड करून तांकां वॅक्सीन दिवपाक जाय. तर आमची अशी मागणी आसा की फोंड्यान हो उपद्रव कुत्र्यांचो खूब जाल्लो आसा तेन्ना दिल्ली NCRान जे सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिल्या तीच गोंयच्या गोवोरमेंटान हांगा गोंयभर लागू करची आनी शेल्टर होम निर्माण करचे. म्युनिसिपालिटी कडेन आमी आव्हान करता, पंचायतीकूय सांगता की शेल्टर होमाची जागा आयडेंटिफाय बेगीनच्या बेगीन करात. कित्याक आज आमकां खबर आसा वी रिस्पेक्ट एनिमल लवर्स आज कुत्र्यांची आनी जनावरांची काळजी घेतात, तांकां जेवण घालतात. पूण त्याच बरोबर आज मनशाचो जिवूय तितकोच म्हत्वाचो आसा आनी खास करून ल्हान भुरगे पेरंट जेन्ना भुरग्यांक घेवन ट्युशना पावपा वता तेन्ना कुत्रे तांच्या फाटल्यान लागता, कुत्रो चावो घेतात. पूण त्या भंयान कितकेशीच पेरंट त्या भुरग्यांक घेवन आज सकयल पडल्या आनी एक्सिडेंट जाल्या. सो अशें खूब आज हांगा त्रासदायक ठरिल्लें आसा फोंडेच्या, खास करून फोंडेच्या वाठारांत. आतां पळय ह्या गोमंतकाचेर आनी एक बातमी आसा की गेल्या म्हयन्याभरान खंय 100 जाणांक वॅक्सीन दिलें ID हॉस्पिटलान. म्हणजे कुत्रो चावलो 100 जाणांच्यो केसी रिपोर्ट जाल्ल्यो आसा. 90 खंय ID हॉस्पिटलान आनी 10 ते 15 खंय प्रायवेट हॉस्पिटलान. म्हणजे तुमी पळयात सरासरी म्हयन्याक म्हणजे दिसाक 30 जाणांक तरी आज कुत्रे चावता. तर आमची मागणी की आनी आमी ह्या लोकां बरोबर आसा की तुमी शेल्टर होम जाता तितके बेगीन स्थापीत करचे आनी जे एनिमल लवर्स आसा तांच्यांनी वचून तांकां थंय फीड करूंक शकता. जंय शेल्टर होम आसतलो थंय तांच्यांनी वचून तांकां फीड करचें. जे आज हांगा रस्त्यार खंय नाक्यांनी जे जेवणां घालता आनी कुत्रे थंय 20, 25, 50 कुत्रे अशे एकठांय जाता. कोणाकूय वतना सुद्दां भंय दिसता तांकां कुत्र्यां पळयत जाल्यार. तर त्या एनिमल्सांनी जांकां फीड करपाक जाय तांच्यांनी थंय त्या स्पेसिफीक जाग्यार वचून ते फीड करूंक शकता. सरकार म्हणटा खंय तरी पंचायतीन म्हणटा जागो एवेलेबल करून दिवचो म्हणटा शेल्टर होम बांदपा लागून. हाजेर तुमचें मत कितें की पंचायती कडेन जागो आसा काय कितें म्हणटा दिवपाक गव्हर्मेंटा कडेन? आतां पंचायती कडेन जागो नासत. पंचायत कॅन आयडेंटिफाय, पंचायतीन जर आयडेंटिफाय केलो आनी पंचायती कडेन जर तो जागो एक्वायर करपाक शक्य ना जाल्यार गव्हर्मेंटान करून तांकां दिवचो. लेट पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी आयडेंटिफाय एंड स्टेट गव्हर्मेंट लेट देम सपोर्ट देम. सो सरकार सपोज जर आपल्याक प्रोजेक्ट जाय जाल्यार मोठमोठे प्रोजेक्टांचेर काम करता आपल्याक जमनी पळोवन, पूण हेजेर खंय तरी काम करपाची गरज आसा काय ना? सामकी अत्यंत गरज आसा. आज जे बाकीचे जे हेजेर नाका ते प्रोजेक्ट हाडटात सरकार आनी खुबश्यो आमी पळयतात आज कितक्योश्यो इमारती बांदल्या आनी त्यो विना वापर पडून आसात. म्हणून ही आज प्रायोरिटायज करपाक जाय गव्हर्मेंटान जाता तितके बेगीन. हे फक्त फोंड्यान न्ही, हे एक्रॉस गोवा आज हो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. डॉग मिनेस म्हणटा तो एक्रॉस गोवा जाल्लो आसा. तुमी कितें उलयतले? ये फुडें यो. उलय तूं लायवा. हांव रमाकांत गांवकार हांगा अंत्रुज नगर रावता. हांव पयलीं आमचे राजेश बाईक थँक्यू म्हणटा कित्याक तो टायम काडून आमचो इश्यू हायलायट करपाक आनी आमकां सपोर्टाक आयज हांगा आपली उपस्थिती लायली. आयज जवळ जवळ कुत्र्याचो उपद्रव आसा तो आमकां जवळ 2 वर्सां जालीं हांगा जाता. हांगा पयलीं कॉलनीन चड कुत्रे नाशिल्ले, 1-2 नाशिल्ले आनी ते कोण तरी येवन हांगा फीड करपाक लागले. करता हांगा कुत्रे वाडत गेले, कुत्रे एटॅक करपाक लागले. सो आमी ताका ऑब्जेक्ट केलें फीड करता. तेणी आमचेर कंप्लेन घातली कलेक्टरान, पुलिसेन आमी कंप्लेन केली. खुबश्यो आमी राटावळी केल्यो. पयर सुद्दां आमी कलेक्टरा कडेन फूल कॉलनी गेले.
पूण हेजेर सरकार कांयच करिना. कंटिन्यू दोन दिसांनी हांगा भुरग्यांक बायट करता, भुरग्याचेर अटॅक करता. हांगा एकट्या भुरग्याक सोडपाची येना, ताका ट्युशनाक धाडटलो, स्कुलाक धाडटलो आनी ताका पेरंट्स वांगडा वयचें पडटा. ही परिस्थिती आहे. आमी पेरंट्स नोकरेक वयतले, आमच्या कामधंद्याक वयतले काय भुरग्यांक स्कुलाक सोडटाले, ट्युशनाक सोडटाले. सो हेजेर सरकारान जो आतां सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आयल्या तशी सरकारान हेजेर गोंयच्या सरकारान जाता तितके बेगीन हेजेर निर्णय घेवन शेल्टर होम करची आनी त्या कुत्र्याची वेवस्था करची. सो आमकां पेरंट्साक आमी सुखी जातले, तशें आमचे भुरगे बी आमचे बिनदास हांगा कॉलनी भोंवपाक शकतले. तुम्ही लेडीज कोण उलया न्ही हे मुद्दाम हे फुडें ॲक्च्युली सदां आतां सगळे करून सरांनी जाले, कोर्टातले ते सुद्धा कोर्टान केस करून ते पास फावटी थंय रावंड मारून जाले. कलेक्टराक सुद्धा आम्ही लेटर केले आणि कलेक्टरान ॲक्च्युली आमकां सांगले की आपूण सगळे तुमचे सारखे फायनल करून कितें ते लेटर दिता म्हणून. पण अजून पर्यंत आता म्हाका दिसता 8-15 दीस जाले अजून कोणाचीच जाग ना. आणि मेन एक म्हटल्यार सर आमच्या एरियाच्या सकयल डंपिंग एरिया आसा कचऱ्याची. सो त्या कचऱ्यान सगळे भायले लोक जे असतात ते बोन्स उरलेली, हॉटेलातले सगळे जेवण उरलेले थंय हाडून डंप करता. ते येऊन कुत्रे खाता आणि शेल्टर होम ते अंत्रुज नगरान करता. सो मेन म्हणजे ती डंपिंग एरिया प्लीज आमकां थंय नाका. ती डंपिंग एरिया थंय केल्यार सगळे हॉटेलाचे सर ते बोन्स असता उरलेले बी आसता पळय ते रातचे हाडून उडयता. आमी खूबदां स्टॉप केले पण ते कशेंच आनी ते खाता कुत्रे थंय एंटर हांगा शेल्टर मेळटा न्हू सगळे हितून बसपाक न्हिजपाक. सो गॅरेज बी आसा सो ते हांगा शेल्टर घेता. सो तेच पयलीं आमकां डंपेज एरिया पयलीं क्लीन करून एक मातशे उपकार जातले ते केल्यार आणि ते तेतून करून ॲटलिस्ट डॉग स्टॉपेज जातले. आणि हे जे चावता कुत्रे तांकां एक एनिमल हजबंड्रींतल्यान अर्जंट येवन मातशे व्हरचे इतलेच रिक्वेस्ट आणि काय ना. परत मागीर तेंच्यानी कॉलेनीन हाडून सोडपाचें ना. यो मुखार यो मुखार यो पयर तेणी मुखार यो यो घे उले पयर 3 कुत्रे व्हेले आनी 8 हाडून सोडले हांगा. कितले कुत्रे हाडून परत हांगासर सोडले, हांगसरल्यान कुत्रे येयले आनी परत हाडून सोडले. हांगा सोडले कावता पण ताका सांगलो हांवें त्याला हाडून सोडूच नाका हांगा. तोच भुरग्यांक चड हें करता धवान ताका हाडून परत सोडलो. तेच्या बरोबर आमी कितलेशेच कुत्रे हाडून सोडले हांगा. आनी कितें करपाचें आमी हांगासर कशी भुरग्यां आपल्या लागपाची. That the SP had come now of the animal this. She said we'll sterilize them and we'll educate the people. But what measures they are taking to stop the dogs biting? Sterilization is not going to help it. Not going to Parallelly, help it. they have to establish a shelter home. Yeah, Sterilization drive she's and the saying- shelter home is very essential. Today, Supreme Court has given a I told yesterday her order. that she's saying there are 2 lakhs dogs in India and why will give shelter for them? Today, Supreme Court has given an order actually that Delhi NCR area has Yeah, I around read that. 5,000 stray dogs, and within 8 weeks they have to take a remedial measures for this and establish, construct a shelter home. So So I same need asked to be her followed that- by the state I government. asked We will her that demand. to say We you're all are with you. I told her that Let's you are unite saying you are together, going to Ponda people. sterilize, you are going to do all that. But what measures you are taking to stop the dogs biting? की आम्ही आव्हान करता की आज फोंड्यांनी खूब सोशल वर्कर आसा इरिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी लायन्स सगळ्यांनी आमी एकठांय जावपा जाय आनी हाज्या अगेन्स्ट आवाज करून सरकाराचेर आमी दबाव हाडपा जाय की जाता तितके बेगीन हे शेल्टर होम जावचे. ॲक्च्युली हो प्रॉब्लेम सर 6 महिन्यापासून जाता आमकां चालूच आसा. पण आम्ही कितें केले ते कोण फिडिंग करता तांकां सांगून जाले सगळे प्रिकॉशन्स आमी घेतले पण कांयच फायदो जायना. लास्टाक कितें ते दीस सारखे ताका ते चेडवाक जेन्ना चडूच खावन उडयले तेन्ना झेडपीचे प्रियाचारी ते येयले आनी मिडिया आपयली. आमी इतले दिसा मिडियाक आपोवंक नासले सर बिकॉज जातलो प्रॉब्लेम सॉल्व. पण अशे कितलेशेच आतां केसी पळोवपाक गेलेले 10 and above केसीस आसा जे कुत्र्यांनी चावला आमच्या एरियान तरी तेणी मिडियान हाडून ते जाग गेली. सो मागीर ते आनी वाडतूच गेले. पण एटलीस्ट आता ते कितें तरी त्याची फायनल स्टेप कितें ती आमकां जाय बिकॉज एवरी डे जायना. आतां म्हाज्याच कडेन ट्युशनाक म्हटल्यार भुरगीं जी येता सगळ्यांक बडयो घेवन येता. अरे सगळ्यांक धरला काल सुद्दां मातशे 5 मिनटां पळोवंक ना न्हू ताका कुत्रो धरतातूच. छत्री हलयली ताका धरले 7th 8th भुरग्यांक धरताले आनी कितें करतलो तांकां सुद्दां पेरंट्स हो जो आज आवाज आसा 7-8 भुरग्यांनी सर स्टॉप केले ट्युशन हे पळय कुत्रे तुमच्या एरियेन भरपूर म्हणून. सामान्य लोकांचो हो आवाज मुखेलमंत्र्यान मातसो आयकचो आनी जाता तितके बेगीन हाजे स्टेप्स घेवचे. पुरी करची आमची मागणी बाबा हो कुत्रो सर मदान कुत्रो आणि
खरें झालं बाबा. All the cats people have as pets. They kill the cats also. बेसिकली बाई असे 4 जण कुत्रे आणि घ्यायचे घराकडे त्या गावात गेले देवलो जे पहिल्यान गोवा घालता कोणताही ते फिडर असा पळया ते हेंचे रॉ चिकन घालतात सो ते ब्लड आणि त्या भुरग्यांच्या ब्लडाक ते भुरग्यांकूच एग्रेसिव्ह जाता नॉर्मली बिकॉज ऑफ द ब्लड सो ते स्टॉपेज पयलीं करूंक जाय मेन ते नाश जायना तेजे ब्लड कच्चे आसता पळया म्हणून ते भुरग्यांचेर अटॅक जाता सो ते मेन एक्शन घेवंक जाय जो तो रॉ मीट घालता पळया लेग्स बी उरलेले कोंबडेच्या शॉपांचेर आसा ते हाडून घालता सो ते डॉग्स आनीक एग्रेसिव्ह जातात कारण भुरग्यांच्या ब्लडाक आणि त्या ब्लडाक ते सेम हें जाता सो ते मेन इश्यू हायलायट केला कितें तरी हेजेर सोल्युशन काडून आमकां तरी सोल्युशन जाय बिकॉज एवरी डे तोच प्रॉब्लेम मातशे भायर सरले आवाज येता नमस्कार येवकार. आमी आसा सध्या अंत्रुज नगर हांगासर आनी हांगासर आमी पळयलें की कितले दीस जाले तरी हांगासर पेटे जे आसा स्टे डॉग जे आसा हे ल्हान जी भुरगीं आसा ही हांगा तुशाणाक येता हांकां हेंचेर हमलो करून हेंचेर खंय तरी चाव घेतात. पुणून सध्या NCRची ऑर्डर आसा की दिल्ली NCRची की हे जे डॉग जे आसा हांकां खंय तरी हेंचेर उपाय योजना काडची आनी हे जे पुराय जे टर्म्स एंड कंडिशन आसा ते गोंयानूय लागू जावचे अशें लोकांची मागणी आसा. सध्या हांगासर सोशल वर्कर राजेश वेरेकार हे हांगासर आयिल्ले